आजच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळोवया खबरो विस्तारान. गोवा लोकायुक्त कायद्यांतली दुरुस्ती म्हटल्यार वाघाचे दांत काडून उडोवपाचो प्रकार. गोवा फॉरवर्डान म्हटला, लोकायुक्त कायद्यांत ही दुरुस्ती करपाची आसात जाल्यार हो कायदोच रद्द करात अशें तेंचें म्हणणें. ही दुरुस्ती म्हटल्यार भ्रष्टाचाराक संद दिवपाचो यत्न आशिल्ल्याचे गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान म्हटला. आदी लोकायुक्त पदार सर्वोच्च न्यायालयाचो निवृत्त न्यायाधीश नेमताले. आता उच्च न्यायालयाच्या निवृत्त न्यायाधीशाक ह्या पदार बसोवपा खातीर कायद्यात बदल करपाचे सरकारान थारायला. लोकायुक्त एक्टाक गोवा लोकायुक्त एक्ट 2011 हाका नो अमेंडमेंट्स अप्रूव केल्ले आहा आनी जे हे सेशनान हाडपाचे आसा. हे अमेंडमेंट जर अप्रूव सरकार करूंक सोदता म्हळ्यार सरकार लोकायुक्ताक एक टूथलेस टायगर करपाक सोदता. हे सारकें सिद्ध जाता. आतां एक बॅकग्राउंड असो आसा की बेसिकली अकाउंटेबिलिटी फॉर पब्लीक फंक्शनरीज म्हणटा ती आसची आनी एलिगेशन पब्लीक फंक्शनरी जे खंयचे येता ते सिरियसली ट्रीट जावचे हो हेतू आशिल्लो. आतां सगळ्यांनी म्हणिल्लें आसा की गोंयचो लोकायुक्त एक्ट हो तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार तातूंत कांय दम ना. हाजे पयलीं आमी पळयलेलें आहा की B.S. येडियुरप्पा हाका रेजिग्नेशन दिवचें पडलें. जस्टीस हेगडेन जेन्ना लोकायुक्त म्हणून ताजेर फायटिंग्स जाली आनी पब्लीक जाली तेन्ना. आतां तोच येडियुरप्पा कोर्टान मागीर जिखून बिकून आतां तो परतो मुख्यमंत्री जाल्लो आहा. सो BJP म्हणटा ती पार्टी इज नॉट विथ अ डिफरन्स, इट्स अ डिफरंट पार्टी नाव. हें सिद्ध जाल्लें आहा. आतां प्रमोद सावंत अशें म्हाका दिसता की दर एक मंत्री आपलो जो आहा ताका सारको आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करप्शनाक करूंक सोदता. आनीक जेन्ना तो म्हणटा, जेन्ना ताणें म्हणलें की मायनिंग रिन्युअलाचे हातून लोकायुक्तान जे ऑर्डर्स दिल्यो ते दॅट इज नॉट बायंडींग ऑन द गव्हर्नमेंट. इट इज एक्चुअली द सेमी फायनल. लास्ट सुद्दां ते एबोल्युशन करून उडोवले आनी हे जर अमेंडमेंट्स आयले जाल्यार हांव हावजाक सांगपाचो आहा की हे आनी अमेंडमेंट करून तुमी दवरतात कित्याक काय म्हणलें. मायट एज वेल एबॉलिश इट फुल्ली. सो अशें हें टूथलेस टायगर सरकारान सगळे लोकायुक्ताचे पावर काडून सरकारा कडेन दवरलेले आहा. लोकायुक्ताक दर सरकाराचे विरुद्ध एक तो पॅरा 10 म्हणून घाला स्टॅट्युटरी मॅटर्सान लोकायुक्तान सरकाराचे विरुद्ध जजमेंट चॅलेंज करूंक जायना. ताजे जे कितें ऑल रिपोर्ट्स आहा ते नॉट मॅन्डेटरी, जस्ट रिकमेंडेटरी. हे जे सगळें स्वरूप दिल्लें आहा हातूंत क्लियर कट अशें दिसता की सरकार हातून हे लोक आयुक्ताचो कंप्लीट टूथलेस करूंक सोदता. आनीक आमी जे बील मूव केल्लें हे बिलाचे रिएक्शन म्हणून सरकारान स्टेप घेतिल्लो आहा आनी ताका इतलो मोल मारला पावराचो की क्लियर कट करप्शन आमी एंडोर्स करतात हें दाखोवपाक ताका लज वचून दिसता. इट इज ओनली बिकॉज ऑफ दीस last installment of Congress MLAs who has gone there, which has given them the majority. आणि अशें तशें करून भायल्या तांकां सपोर्ट करता. मोल इतलो मारिल्लो आहा की सरकार म्हणटा आमी करप्शन करतले, आमकां तुमी ऑम्बुड्समॅन कोण लागना, आमी करप्शन प्रूफ वॉटर प्रूफ बी कशें आसता तशें करप्शन प्रूफ सरकार करपाक हो प्रमोद सावंताचो प्रयास आहा. आस्त्यान करप्ट सरकार, फुटींग सरकार हें आज सिद्ध जाल्लें आहा. सरकाराक हाजेर पब्लीक डिबेट करूंक जाय. ह्या लोकायुक्त इन्स्टिट्यूशन क्रिएट करपा खातीर अण्णा हजारे आनी जे कोण लोकांनी इंडिया अगेन्स्ट करप्शन म्हणून आवाज केल्लो तातूंत RSSचे केडरूय आशिल्ले. हे ओपोजिशनान आसतना BJP भायल्यान ताका सपोर्टूय करताली. आज हांचे कितें जालें, हांचे आवाज कसो धरला हो प्रश्न. गोंयांत क्लियर कट करप्शन सारकें करप्शन
घेवपूच जाय. असेंब्लीन आमकां मेजॉरिटी ना म्हणून असेंब्लीन व्हडलें कितें जाता तें आमकां खबर ना. पूण म्हाका दिसता दिस हॅज टू बी टेकन टू द पीपल. कित्याक जें कितें चल्लां कोविडाच्या टायमार हे सगळे पयशे खावपाचें आहा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. आम आदमी पार्टीन मेळावलेच्या विशयाक घेवन प्रमोद सावंत सरकाराचो फोग काडला. सरकारी यंत्रणेचो वापर करून विरोधकांक सतावपाचें प्रमोद सावंतान सोडून दिवचें. फुडले खेपे हेच मंत्री पडटले तेन्ना तेंचे हातात अश्योच नोटीशी पडटल्यो. आपान भाजपाचो भविष्यकाळ सांगला. तेच बरोबर तेंच्यांनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचे कानय ओडल्यात. फक्त लोकशक्ती पळोवन 70तल्या बाबाचो बाबू जालो. आपान खोचक विधान केलां. मेळावलेच्या आंदोलनात वांटेकार जाल्ल्या 17 जाणांक नोटीसी येयल्यात. ह्यो नोटीसी म्हटल्यार आंदोलकांक सतावपाचो प्रकार. मुख्यमंत्री सरकारी यंत्रणेक फुडें काडून लोकांक पिडपाक सोदता. पूण आम आदमी पार्टी ह्या लोकां बरोबर आसा. आमी अजूनय मागतात तांचे वयल्यो केसी फाटीं घेयात. तांच्यो जमनी परत तांच्या नांवार आसल्यो तश्यो करून दियात. आम आदमी पार्टीन मागला. तुम्ही लोकांच्या प्रेशराक येवन हो IIT प्रोजेक्ट कॅन्सल केल्लो आसा आनी आज कॅन्सल करून खंय तरी विश्वजीत राणे ताजें क्रेडिटूय घेवपा खातीर जें करपाक जाय तें सगळें करता. पूण एट द सेम टायम जे सिरियस ऑफेन्सीस तुमी तांचेर घातला आनी जे तेंच्या माथ्यार जी तलवार तुमी दवरला ती तुमी अजून काडूना. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां ज्या आमकां कांय सोर्सीसांतल्यान हें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की पुलीस द क्रायम ब्रांच ऑफ गोवा इज प्लॅनिंग आनी तांच्यांनी सगळे तयारी केला की हे ऑफेन्सीस जे आसा ते चार्जशीट करचे म्हणून. जर हे चार्जशीट जाले जाल्यार लोकांक कोर्टान पावटी मारच्यो पडटल्यो. जो ऑफेन्स तांच्यांनी करूं ना ताज्या खातीर तांकां अक्षरशा घाम गळोवचो पडटलो. सगळे आपले त्रास करून घेवचे पडटले. म्हणून हांव आज सरकाराक सांगपाक सोदतां की जर तुमी IIT आपल्यान फाटी घेतली म्हणून जर आपल्या स्वताच्या फाटीर जी शाबासकी मारून घेता ती तुमी घेयात. पण ताज्या पयलीं हे जे ऑफेन्सीस सिरियस ऑफेन्सीस लोकांचेर घातलात यू टेक इट बॅक. तो कायद्या प्रमाणे जो 90 डेजाचो टायम आसा हांव 90 डेज म्हणना. हांव म्हणटा की तांच्यांनी ह्या 15 दिसां भितर हे ऑफेन्सीस फाटी घेवचे. ह्या 15 दिसां भितर हे ऑफेन्सीस फाटी घेवचे आनी लोकांक रिलीफ दिवचे. 17 लोकांचे त्या 17 लोकांचे आतां जे डॉक्युमेंट्स आसा ताजे प्रमाणे ती एंटायर जमीन जी आसा ती सरकाराच्या नांवार दाखयता आनी आतां तांच्यांनी ती IITच्या नांवार ट्रान्सफर केल्ली आसा. आमी मागतात की ती बेगीच्या बेगीन तांच्यांनी लोकांच्या नांवार ट्रान्सफर करची आनी लोकांक तांचो रायट दिवचो. हो जो प्रमोद सावंताचो BJP सरकार जो आहा तो सगळे गोंयकारांचो जो आवाज धांपून धरूंक सोदता आनी हें धांपून धरपाक ही आख्खी गव्हर्मेंट जी मशिनरी जी आहा ती कशें करून उजार करपाचें आनी लोकांचो हो आवाज कितकोन सप्रेस करपाचो हो आयचो BJP सरकार हें दाखोवन दिता. आज ह्या आख्ख्या लोकांक आनी तशेंच आमचे आम आदमीचो जो लिडर संदेश बाबा आहा ते संदेश बाबाक आज तेमी एक समन धाडल्या कलेक्टरान आनी 28 जानेवारी ताका सांगला दॅट ही हॅज टू कम एंड रिपोर्ट आनी रिपोर्ट करून ताका 10,000ची ताका एक बेल करपाक लायला आनी एक एश्युरन्स दिवपाक लायला. वी कंडेम दिस एक्ट. हे BJP सरकार जे आज हे गोंयांत राजकारण चलयता जे भाशेन संदेशाक धाडला तेज भाशेन मेलावली लोकांक खूब तेमी अशें करून धाडलेले आसा नोटीस. हे BJP सरकाराक आनी प्रमोद सावंताक आज आमी सांगूंक सोदता की तुवें असले लेटर कलेक्टरा वडेन धाडल्यो म्हूण कांयच जायना. असले लेटर धाडून आमचो आवाज आनी मेलावली लोकांचो आवाज तुज्यान थांबोवपाक जावपाना. तुका कापस्ताद आहा जाल्यार लेटर सगळे बंद कर. तांचे जे लँड रायट्स आहा ते सगळे परत दी तांचे कडेन. असले लेटरीक आमी भिवपाना आनी असले ऑर्डरीक तुमी कितलेच पाटी आपयले जाल्यार आम आदमी पार्टी मेलावली लोकांक सोडपाना. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. पोकळ आश्वासनां नाकात, लेखी आदेश जाय अशें मागत गोंयच्या स्वातंत्र्य सैनिकांची भुरगीं आझाद मैदानाचेर आमरण उपोशणाक बसल्यात. गोंय मुक्तीचें 60वें वर्स सरकार कोणा खातीर मनयता हें लक्षात घेवन स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांचो विशय सुटावो करचो गोवा फॉरवर्डान मागला. फाटले 19 दीस आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलनाक बसलेल्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांनी शुक्रारच्यान आमरण उपोशण सुरू केलां. नोकऱ्यांचे बाबतींत आमकां आश्वासन नाका, लेखी उतर दियात ही तेंची मुख्य मागणी.
ह्या लोकांच्या वडिलांच्या उर्वी तांच्या आवय आसतल्यो तेंच्यो बापूय आसतल्यो हेंका लागून आयज जर आमी हांगासर उबे आहात, आयज जर हे सत्ताधारी सत्ता भोगतात, आयज जर हे जाय तशें मिरयतात सत्तेच्या आदाराचेर, जाल्यार हेंच्या जाणट्या हेंच्या पुर्वजां हेंच्या आवय बापाय खातीर आमी हांगासर गोंयांत सगळे गोंय स्वतंत्र आनी 60 वर्सां जी आमी सरकार आयज मनयता ही हेंच्या उद्देशीच आसा. सो तेका लागून सरकारान ज्यो 10,000 नोकऱ्यो काडटा म्हटल्या तितून आमची मागणी आहा तांकां तेंच्यांनी म्हटलां तशें लेखी आश्वासन पयले दिवचे की एका घरान 4 स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांनी नोकऱ्यो घेतल्या. हो कायदो तुम्ही पयलोच करपाक जाय आसलो की एकल्याक मेळटली काय 4 जाणांक मेळटली. त्या टायमार जर स्वतंत्र सैनिकाक 4 भुरगे असले किंवा आदी आमचे 4 भाव असले 5 भाव असले जाल्यार कदाचित एका घरातलो 5य भाव हे स्वतंत्र चळवळीन वावुरलेले आसा. तेन्ना कोणी सांगूंक नासले स्वतंत्र चळवळ करतना की एका घरातलो एकूच यो 5य भाव येवं नाका म्हणून. सो आयज जर तेंची 4 भुरगीं आहा 5 भुरगीं आहा सरकार बांदील आहा. प्रमोद सावंताक आपली मान सकयल घालपाक जाय, कारण जे सुटके झुजारी जेंच्यांनी आमकां न्याय दिलो, जांकां आमकां स्वातंत्र्य दिलें, तांकां तूं आज रस्त्यार हाडटा. हे पळोवन खूब दुख्ख जाता. जे स्वातंत्र्य सैनिका खातीर तूं आज मुख्यमंत्री जालो तांकां तूं रस्त्यार हाडले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. पालिकेचे येणावळीची थकबाकी कशीच खपोवन घेवचो ना. जाणी जाणी थकबाकी दवरल्या तांणी ती बेगिनांतल्या बेगिना फारीक करची, नाजाल्यार पालिकेक कारवाय करची पडटली. मुरगांव पालिकेचो मुख्याधिकारी आग्नेलो फर्नांडीसान सांगलें. थकबाकी फारीक करूंक नाशिल्ल्या डिफॉल्टरांचेर खर कारवाय करतले, तशेंच गरज पडली जाल्यार वेपार परवाने रद्द करतले अशी शिटकावणी मुख्य अधिकारी आग्नेल फर्नांडीसान दिल्या. There is a huge recovery of areas of this trade tax and all the other things. People are conducting business without any trade or without any, even they have sublet and given on rent to some other person, third party running the show without having any license from the municipality. This cannot be tolerated. This whatever revenue leakage has to be put to some. There should be. We have to find out some ways to. So I have initiated a drive to do all the survey of entire Murungaon, so that we will know how many people are running the business legally, how many business are illegally doing, and how many extensions are there. So that if they can regularize their whatever doing, then we will impose some fine and we will grant the permission. Whichever are doing illegal, we have to stop them, issue whatever notices and stop them. Illegal thing will be stopped, and whatever regularized we can do regularization, we will do the regulation and impose fines and get some revenue to the municipality. Because Vasco municipality is such a municipality, we have a big force of staff, and I am very sorry to say that we cannot give them regular payment. Staff are working for some payment. If we cannot give them payment, so what is the use of this working? So there are contract basis, there are daily wages staff are there. They have taken some very loans from the banks, and banks are running after them to pay their whatever this installment every 10th of the month. So if we are giving the salary after 25th of month, so they are getting interest, penal interest on the interest. So this is not fair. So as a last resort, I have to take some punitive action against those who are running business without any license from this municipality. And my staff, I am happy that we are getting a good response. My staff is doing a good job. They are going on the site and checking each and every establishment. And I request the public to cooperate. I had given a public notice on the newspaper to them to pay whatever dues are there by 31st of January. 31st January is coming closer. Some are paid, many are still to be paid. So after that, I will have to make some stringent action against them or stop their trade, whatever it is. This is the last resort for them to come to the municipality and make their payment. My survey is also on. This drive will continue. Thereafter, we'll assess the situation so that this revenue leakage cannot be accepted. We have a huge target to achieve. It is outstanding amount which is due to the when public are paying regularly for the mobile phones, for the electricity, water bills every monthly. Why can't they pay? This is an annual feature. Trade tax, house tax is an annual feature. Once in a year they have to pay. Regular customers, house owner, they have to pay up to 31st of March every year. Annual year. But those who are defaulters, I had given them time up to 31st of January.
I appeal to all the public again, once again, those who are doing this, please come forward and pay the whatever dues are there. So municipality is yours. We are catering to the from the cradle to the grave. So how can we help you? How can we give us justice? How can we do your work without you being payment? The salary of the 7th pay commission has gone such a high that some people are paying just 100 rupees as a house tax, and we are just doing our best to toiling hard to recover this thing. We are spending more than 100 rupees to recover the 100 rupees. This is not fair. Public should also understand that this is municipality and you have also pay regularly on time. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. वास्को सडक सुरक्षा जीवन रक्षा मोहीम चालू आसा. 18 जानेवारीक सुरू जाल्ली ही मोहीम 17 फेब्रुवारीक सोंपतली. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन ती घडोवन हाडटा. बिरेस्तारा कदंब बस स्टँडाचेर जाल्ले कार्यावळीत रस्तो सुरक्षेचे बाबतीत कदंबा ड्रायव्हर मेकॅनिक स्टाफ आणि तेच बरोबर लोकांचे प्रबोधन करपी पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशन जाले. केटीसी चेअरमॅन आणि वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदा, मडगांव ट्रॅफिक सेलाचो निरीक्षक सुदेश नार्वेकरान विचार मांडले. 18 जानेवारी 2021 ते 17 फेब्रुवारी 2021 हो एक महिन्याचो जो पिरियड आसा तो नॅशनल रोड सेफ्टी वीक असे म्हणून सगळ्या भारतभर मनयतात. त्या प्रमाणे आमी गोंयानूय बी कार्यक्रम करतात. आयज कदंबा बस स्टँडाचेर केटीसी कॉर्पोरेशनान आयज अवेरनेस प्रोग्राम दवरलेलो आणि तेतून आमी ड्रायव्हर मेकॅनीक आणि तेंचो स्टाफ आणि जनरल पब्लीक तांकां ट्राफीक अवेरनेसा बद्दल पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशना थ्रू माहिती दिल्या की सगळ्यांनी रोड रेग्युलेशन्स आणि ज्यो रुल्स आसा त्यो पाळच्यो आणि आपुणूय सेफ रावपाचें आणि सगळ्या लोकांकूय सेफ दवरपाचें आणि एक्सिडंट प्रिवेंट करपाचे, जेणे करून एक्सिडंट प्रिवेंट जाले म्हणजे लोक डेथ जावचे ना किंवा इंजर जावचे ना. ऑर्गनायज केलं गव्हर्मेंटान रोड सेफ्टी मंथ आयज PI ट्रॅफिक जालो प्रेझेंटेशन केलं. तेणें खूब पॉयंट्स सांगले. ते पॉयंट बरे पॉयंट एंड दीस पॉयंट्स आर फॉर एवरीबडी सेफ्टी, नॉट ओन्ली ही सेफ्टी, एवरीबडी सेफ्टी. सो आतां विनंती करपा लोकांक बी सेफ, ड्रायव्ह सेफ एंड बी कीप एवरीबडी सेफ. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. ओव्हरहेड 11 kV लायन टू 11 kV इन्सुलेटेड कंडक्टराचे रुपांतर करपाचें काम सुरू जालां. अडकोण आनी बेतकी खांडोळे पंचायतीचे ट्रायबल सब प्लॅना अंतर्गत हें काम जातलें. गोविंद गावडेन त्याचो बुन्यादी फातर बसयलो. बेतकी, भोम, केरी, वळवय वाठारांतली विजेची समस्या बेगीनच सुटावी जातली, गोविंद गावडेन सांगलें. उक्तावणाचे सुवाळ्याक मंत्री गोविंद गावडे बरोबर बेतकी खांडोळेचो सरपंच दिलीप नायक, भोम अडकणचो सरपंच सुनील भोमकार, केरयेची सरपंच अनिशा गावडे, वेरें वाघुर्मेचो सत्यवान शिलकार, वळवयचो सरपंच निलकंठ नायक, ZP धर्मेश भोसले, ई दीपक नायक, कंत्राटदार योगेश केळकार हजर आसले. जिल्लो पंचायत वांगडी धर्मेश भोसले आणि बेतकी खांडोळेचो सरपंच दिलीप नायकानय खोशी उक्तायली. पळयात. ज्या वेळाचेर नवी टॅक्नॉलॉजी आमी घेवन येतात त्या वेळाचेर त्या संदर्भान खुबशे जाणांक माहिती मेळची ह्या संदर्भां खातीरूच हो एक स्टेज कार्यक्रमाचें आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी त्या संदर्भान कवर कंडक्टर टॅक्नॉलॉजी ही खंयच्यान आयली, खरें म्हळ्यार हें काम बरेंच पयलू जावपाक जाय, पूण ज्या वेळाचेर ही टॅक्नॉलॉजी आयली आनी म्हाका दिसता प्रियोळ मतदारसंघाचे वेलिंग, प्रियोळ, कुंकोळे, सावयवेरें आनी केरी गांवांत सबंद गोंया भितर हो पयलो वयलो प्रोग्राम, पयलो वयलो कार्यक्रम आनी पयलो वयलो हो कंडक्टर हाडपाचें मान हो प्रियोळ मतदारसंघाक जाल्लो आसा आनी हो दुसरोय मान जाल्लो आसा. आमी जे जाग्याचेर सर्वसामान्य मनशाचो विचार थांबतात थंयच्यान आमची विचारसरणी सुरू जाता, कारण त्या तरेचे तोडीचे कार्यकर्ते आमकां मेळिल्ले आसात. त्या तोडीचे आमचे बरोबर राहणारे जे इंटलेक्च्युअल जे लोक जे आसात ते आमच्या बरोबर आसात आणि हे सिद्ध जाल्ले आसात, कारण प्रत्येक वक्त्यांनी आज आपल्या स्वतःच्या तोंडान त्यांनी सांगिल्ले आसात की प्रियोळ मतदारसंघान आम्ही सार्वजनिक विकास घडयलेलो आसा, आपल्या बुद्धिमत्तेचो कस लावून आम्ही विकास घडयलेलो आसा आणि म्हणूनच ह्या माटवान आज आम्ही सगळे जमिल्ले आसा. ह्या तिवरे वरगावच्या आणि बेतकी खांडोळा त्याचप्रमाणे भोमच्या विलेजा संदर्भात हो जो आज 6.28 कोटी जो
काम आमी आज ते सुरवात केल्ले आसात ते सगळे काम जे आसात ते ट्रायबल सबप्लॅन अंतर्गत आमी घेतिल्ले आसात. ते ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे खातें ते डिपार्टमेंट म्हजेच कडेन आसा आणि ह्या प्रियो मतदारसंघान फक्त ह्याच लोकांचो विकास न जाता आमी सगळ्या घटकांक सामावून घेवपाचो हो एक दूरदृष्टिकोन आमी दवरलेलो आसा आणि म्हणूनच आजचे ह्या सगळ्या कामाक चालना मेळिल्ली आसा. त्याचप्रमाणे आणखी काही दिसांनी आमचे जे आरांडाय जो आसा तो वट्ट 3.5 कोटी प्लस 3 कोटी 25 म्हणजे ऑलमोस्ट आणि 7 कोटीची कामां ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात ह्या तिवरी आणि बेतकीच्या वाठारांत जावपाची आसा आणि तेजे पलीकडेन वचून आज देवकी कृष्ण मार्सेलचो जो भाग किंवा जो आमचो अमेय वयलो तो सगळो जो भाग जो आसा तो आमी वट्ट 19 कोटी खर्च करून ताजी आमी बुनयादीचो फातर आमी रोखडोच घालपाचो आसा. हे जे फायनान्शियल टेंडर ऑलरेडी जाल्ले आसात कोरोनाच्या काळाक लागून फक्त फायनान्शियल बीड करपाचे ओपन करपाचे उरिल्ले आसात आणि ते बीड जर ओपन जर केले म्हाका दिसता ह्या संबंध आमचो तिवरे वरगांव आणि बेतकी खांडोळा त्याच प्रमाणे भोमचो जो इलेक्ट्रिसिटी अत्यंत महत्वाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी म्हणटात ते आमी पूर्ण करपाक शकतले. हाज्या 2 महिन्या पयलू आमी जो लायटीचो शॉर्टफॉल आशिल्लो शॉर्टेज आशिल्ली आमी आमोणीच्यान वट्ट 1 कोटी रुपये करून आमी लायन हाडिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे आमचो दुसरोय प्रकल्प जो आसा तो नवे GIS सबस्टेशन जे आमच्या ह्या पाठाराचेर फाटल्या बेतकीच्या पाठाराचेर येवपाचे आसा त्याचो एस्टिमेट आमी ऑलरेडी केल्लो आसा. तातूंत भितर आमी ऑलरेडी ते सबस्टेशन आमी थोडेशे चालना मेळिल्ली आशिल्ली आमचे इंजिनियर हांगा बशिल्ले आसात सावंतबाब पूण नवी एक टेक्नॉलॉजी आयिल्ली आसा GIS म्हणून. GISचो फुल फॉर्म कितें गॅस इन्सुलेटेड सबस्टेशन हो एक नवो प्रकल्प म्हणजे ज्या ह्या म्हज्या प्रिय मतदारसंघान नवी संकल्पना घेऊन कारण आम्ही सदांच नवे विचार घेऊन मुखार आयिल्ले आसात. प्रियोळचो विकास इज इक्वल टू गोविंद गावडे हे म्हाका सांगून दिसता. कित्याक जो मनीस सामान्य कुटुंबांच्यान जन्माक येता तोच प्रत्येक घरातली प्रत्येक बारीक मनशाची कळकळ जाणून घेवंक शकता. त्या मनशाकूच तेंची स्वप्नां तेंची डिफिकल्टीज हे तांकां खबर आसता आणि हो मनीस आतांच न्ही निवडणूक जिखच्या पयलींच्यान ही कामां करीत आयला आणि आता म्हाका खुशी भोगता आमी तेजे कार्यकर्ते जावन तेजो जो विकास आमच्या प्रियोळान आमकां दिसता तितून आमकां खूब अभिमान वाडटा आणि अशाच तरेचे हे प्रोग्राम अशाच तरेचे कार्यक्रम आमचो मंत्री घडोवन हाडटलो आणि प्रियोळाचो विकास करतलो अशें आशा करता. आणि माझे तुमचे सगळ्यांचे बेतकी खांडोळा पंचायतीच्या वतीन स्वागत आसात. तसेच आयचे 11 TV लायन टू 11 TV कंडक्टर हेचे काम जे आसात ते जवळ जवळ 6 करोड 28 लाखाचे आसात. पिरोळान कामाचे नदी व्हांवतात. एकार एक उजगाडना सध्या मिनिस्टरांक तशें आमकांय खुबशी उजगाडनां आमकां चुकोवचें पडटा. टायमूच नासता इतली उजगाडनां जायत आसात आणि ही सगळी उजगाडनां तुमच्या सगळ्यांच्या कॉपरेशनान आमच्या मिनिस्टराच्या धडपडीन जो पिरवळ आमचो मागासलेलो भाग आसलो ते आता आमचे जे आताचे आमदार आसात ही कामां खरोखर फाटल्या 10-12 वर्सां पयलीं जावंक आसली पूण ही कामां आता ही इतली उजगाडनां जातात ही फाटली कामां उरलेली ती कामां चालूच. आणि जी सरान आमकां इलेक्शना पयलीं आश्वासनां दिल्ली की तुमी आपल्या फाटल्यान रावात म्हाका निवडून दियात आपूण पिरवळ खंय पावयता ते तुमी पळयत रावात. आणि प्रत्यक्षान अजूनही 1 वर्स 1.5 वर्स उरला आमचे मिनिस्टराचे तरी आसतना त्याने फुडली जी कामां ती सुद्दां एडवान्स चालूच आसात आणि ही आनीकूय कामां फुडें व्हरतले जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो आमकां तेंको जाय. आमकां इंडिविज्युअल खूब कितें खुबशे आमकां एकटे मेळटा खूब कोण कोण दिवपी आसात पूण
एकट्याचो विकास हो गांवाचो विकास जायनात, जाल्यार सगळ्यांचो विकास जातलो जाल्यार कसल्याच आमिशांक आमी बळी पडोंक जायना. आमी सगळे जर एक रावत आमचो वाडोय डेव्हलप जातलो, गांवूय डेव्हलप जातलो, आमचो मतदारसंघूय डेव्हलप जातलो. आयज जे उद्घाटन आसात ते 3 गांव विलेज पंचायतीक आसात, बेट्टी खांडोळा, तिवरे वरगांव आनी भोव मडकण. जो आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जातालो तो हे जाल्या उपरांत खुबशा प्रमाणे मोठ्या प्रमाणान आमचो सॉल्व जातलो. आनीकूय आयज हे 2 उद्घाटनां जाल्ले आहेत, 3रे उद्घाटन आसा. परत फुडली कामाचे ह्या दिसांनी कंटिन्यू इनोग्रेशन जायत वतली. तुम्ही फक्त तुमची तयारी जाय की सगळे रावन आमी फुडली कामाचे इनोग्रेशनय करुया आनी आमचो गांव, आमचो मतदारसंघ कसो डेव्हलप जातलो हेजेर लक्ष दिवया. परत तुमकां सगळ्यांक एकदां हांव आव्हान करता की कसल्याच आमिशांक बळी न पडटा. जो आमी सार्वजनीक कामांक आयज आमच्या मदीं आमचो आमदार रातीचे दीस करतात, आमी आमचो इल्लोसो वांटो तांच्या वांगडा दिवयात. आणि आयचे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.